केले दिवपाक, पूण सगळ्यांनी सगळ्यांचें हितून योगदान आसा सरकारा कडेन मागणी करून तेंचे पयशे तांकां फावो ते प्रमाणे दिवपाक. आज म्हाका दिसता सगळ्यांक ते पयशे मेळटा हो एक हांव समजता एक बरी गजाल जावन आसा एज फार एज मर्मगांव म्युनिसिपल कावन्सील इज कन्सर्न. कित्याक अशें आशिल्लें हे मेळटलें काय ना अशें दिसतालें, पूण एक पेट्रोलियम कंपनी कडेन ड्यूज जे आशिल्ले तेणी सेटलमेंट करून तेन्ना हे पयशे म्युनिसिपालिटी येयले. दिस वॉज पाथ ब्रेकिंग डिसिजन ऑफ द म्युनिसिपालिटी. तांकां बरी तोखणाय करपा जाय म्युनिसिपालिटीची. बाब गिरीश बोरकर आनी तेजे फूल टीम इन्क्लुडींग द ऑफिशियल्स इनवॉल्ड, दे टूक डीप इंट्रस्ट. एक मेजर स्टेप म्हणटा तसो म्युनिसिपालिटीन आज घेतिल्लो आसा. आनी जे वर्कर्सांचे पेन्शन जावं म्हणजे ड्यूज पेंडींग आशिल्ले, म्हणजे वायट दिसता कित्याक 15 वर्सां जालो हांवूय कावन्सिलर आशिल्लो आनी तेन्ना पासून हो प्रॉब्लेम तांचो सुटावो करपाक आमी प्रयत्न करताले. पूण आज त्या हातूंतले भितरले म्हणजे इतले तांकां त्रास आसून पासून केन्नाच तांणी ते दाखोवन दिवना, म्हणजे वायट दिसतालें तांकां. पूण म्युनिसिपालिटीच्या कारबाराचेर ताणें केन्नाच तो हावी जावपाक दिवना. ताच्या खातीर जेन्ना आज हो प्रॉब्लेम सुटावो जाता, खुबशे जाण हयात आसा म्हणजे तांची बायलो आज ते चॅक्स व्हरपा येयला, म्हणून म्युनिसिपालिटीचे ड्यूज तांकां परत मेळटाय हीच तांच्या जेन्ना तांकां कळ्ळी तांकां खूब उमेदीचो क्षण तांच्या खातीर. आनी मोठो एमावंट आज हक्काचो एमावंट तांच्या आज एकावंटांत तांकां मेळटलो. आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, तशेंच पार्टीचे अध्यक्ष सदानंद शेठ तानावडे आनी आमचे अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर विश्वजीत राणे, आमचे पालकमंत्री तांकां धन्यवाद म्हणटा. जे आयज हे म्युनिसिपालिटीक आमचे जे पेंडींग पयशे आसले ते रिटर्न मेळिल्ले आसा आनी ते पयशे म्हाका दिसता आमचे चेअरपर्सन तशेंच आमचे चीफ ऑफिसरान खूब मेहनत करून ते आयज लोकां कडेन दिवपाक पावले. कितें सांगलेलें हें कार्य करपाक विनोद आहात. आमचो गोंय राज्याचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत, आमचो युडी मिनिस्टर सुजीत राणे, तशेंच आमचे पालक मंत्री मॉबिन सर, आमचे आमदार दाजी सालकर आनी संकल्प बामणकर, हेंच्या शिवाय हो